नीड टू फोकस ऑन डेव्हलपमेंट. म्हाका दिसता अंडर स्कील डेव्हलपमेंट जर खंयचो मंत्री गोव रेडे आनी बिबट्या वाघाक जर सांसपावपाची आनी जेवण घालपाची ट्रेनिंग दिता जाल्यार तो तांचो प्रॉब्लेम. पर फॉर मी वॉट मॅटर्स इज वी नीड टू फोकस ऑन द हॉस्पिटल, वी नीड टू फोकस ऑन गिविंग जॉब्स टू पीपल, एंड आय एम क्वायट शुअर द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एंड आवर लीडर श्री सुदीन ढवळीकर विल डू द बेस्ट फॉर द पीपल ऑफ पोंडा. No, but this is also really a concern what the minister has said. तूं सदांच उलयता सो तुका कन्सर्न ना तेणें सांगला पळय तसो तुका दिसना फोंड्या बोंडबागाचेर कुत्र्यांनी एक ल्हान भुरग्याक खावून मारलो. सो आय थिंक ज्या ज्या मनशाक जाचे भुरगे गेले ताजे आवय बापायचें दुख्ख आसा, तेजें दुख्ख म्हाकाय आसा आनी खूब फोंडेकारांक आसा. आतां जर बिबटे वागी येवन जर तांकां खावपाक जाय जाल्यार त्या गोष्टीची सिरियसनस त्या मंत्र्याक कितली आहा ते तुवें त्या मंत्र्याक विचारपाचें. हांव तांचेर उलोवंक सोदना. कळ्ळें तुका? तुमचो मंत्री न्हू तो फोंडेचो जाल्यार I have always given him highest respect. So if you are talking about the Mantri which he has spoken, yes, Mr. Ravi Naik sir, I have always given him highest respect. But I am very much hurt by his statement की गोवारेड्याक आनी बिबट्या वाघाक जर तो तांकां जेवणां घाल म्हणटा आनी ताजेर जर तो फकाणां करता जाल्यार ज्या दिसाक आतां प्रियोळ पयर गोवारेड्यान एकट्याक मारलो तो इंजर्ड जालो. अश्यो जर गजाली घडत आनी जर कोणाक कितें बरें वायट जायत जाल्यार आय डोंट नो मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल आसतलो कोण. आनी अंडर स्कील डेव्हलपमेंट जर खरोच जर हो मंत्री हे डेव्हलपमेंट करूंक सोदता की लोकांच्या घरां ताणें पयलीं हे आपल्या कडेन घरा कडेन हाडून बिबटे वाघ आनी गोवारेडे पोसचे, तांकां बरें सांसपोवपाचें, तांकां कशें जेवण घालता तें लोकांक दावपाचें. ही स्कील ट्रेनिंग मिनिस्टरान जर दिता आसत जाल्यार मागीर ताजेच वर्कशॉप आमी रायझींग पोंडाच्या अंडर करुया. Okay, another thing, GC elections also 24th. So how are you looking at this? Our leader is Chetan Desai, and I don't know exactly what is happening. So I am quite sure our Chetan Desai will take the rightest possible call. And आमचो रोहनबाब देसाई आसा, we are very honored that he has reached the BCCI as a joint secretary. So the best thing will be taken care and the best thing will happen. I know. So तुम्ही चेतन देसाई बरोबर आसा? See, हांव फोंड्या क्रिकेटीक आनी गोंयच्या क्रिकेटीक आहा. चेतन देसाई आमी जेन्ना क्रिकेटीन भितर सरले तेन्नाच्यान चेतन देसायाक घेवन भितर सरले आमी. कळ्ळें तुका? आनी आय नो दॅट वॉट एवर बेस्ट डिसिजन्स ही वील टेक, we are there with him for the decision. So about the elections I don't know because I am not part of Goa cricket at this moment. I have to concentrate on Ponda. 1.5 वर्सान इलेक्शन आहा तुका. आनी तूं जें म्हटलें त्या प्रमाणे गोवा रेडे आनी बिबटे वाघ भरपूर आयल्या, तांकां सांबाळपाक आमच्या लोकांक. सो म्हाका ताजेर चड लक्ष दिवचें पडटा. आनी अबावट क्रिकेट आहा तो अजुनूय टायम आसा. लेट्स सी वॉट बेस्ट. गोवा रेडे आनी बिबटे वाघ आहा चड सांबाळपाक सुका सोदता. तेणे मंत्रीन आनी तें पूण तूं सांबाळपाक म्हणटा न्हू. सो तुका सांबाळपाक गोवा रेडे येता येवपाक लागल्यात, इंजर्ड जाल्या लोकांक. सो आमी ताज्या खातीर फॉरेस्टान कितें तरी करून सिस्टमॅटिकली हे सगळे गजाली हँडल करपाक जाय. हे फाल्यां कोणी भुरगो मेलो ताका मागीर 2 लाख गव्हर्मेंटान दिवन ताजेर आमी मागीर माल लावूं शकना. सो आय थिंक वी नीड टू बी सिरियस अबाउट सम सिरियस थिंग्स इन लायफ अँड ग्रो टुगेदर टू सी दॅट वी प्रोटेक्ट द पीपल ऑफ पोंडा. पोसपाक आतां पिटबूल बॅन जाल्या जाल्यार आतां बिबटे वाघ जर म्हाका CM अलाव करतलो जाल्यार खबर ना, कारण अंडर गोवा गव्हर्मेंट हे बॅन जाल्या तुजे पिटबूल बॅन जाल्या. सो पिटबूल बॅन जावन जर मिनिस्टर गोवा रेडे आनी बिबटे वाघ हाडून जर घरा पोसूंक दिता, अलाव करता जाल्यार वालोर म्हणपाक जाय. एक विशय म्हणटा ह्या दिसांनी जेन्ना तुमी मोगो पक्षाच्या कनेक्टेड आसा खूब विशय चलता. आमी आयकला वेन यू टॉक अबाउट आमदार जी तारोलकर, तुमचे लीडर सुदीन, वॉट इज युअर से? I would not comment on it. Related MGP, I am confined to Ponda. The central committee will talk on it and my leader Sudhin Dholekar will talk about Ponda. I am very much talking on the Ponda issues. आणि फोंड्याच्या एमजीच्या बद्दल आमी सामकें पावरफूल आमचें काम चालू आहा. जाल्यार कार्यकर्ते बरे स्ट्रॉंग आहा आणि भरपूर सुंदर काम चालू आहा. लास्ट टायम तुमी नॅरो मार्जिनान शेणले म्हटल्यार जाता. काय प्रॉब्लेम ना. इन लायफ आनी एका वर्सान इलेक्शन्स आसा. वी आर रेडी फॉर इलेक्शन टुमॉरो मॉर्निंग. आमचें काम इलेक्शन पुरतें नासता. आमचें काम इलेक्शन सोंपलें की दुसऱ्या दिसा चालू जाल्लें आनी आमचें कामां चालू उरतलीं. पण हे फावट जिखता तुमी शुअर सारकें कॉन्फिडंटान? जे सगळे जिखप हरप हे देव आनी कार्यकर्ते आनी वोटर डिसायड करता. सो म्हाका खबर आसा आमचें बरें काम चालू उरत जाल्यार देव आमकां फल दितलो आनी कार्यकर्ते आमचे बरोबर स्ट्रॉंग उबे रावतले. वोटर्स आमकां वोट करता. लास्ट टायम मातशें चुकलें तें फळ तुज्या हातीन येवपाक. इट्स ओके. सी समटायम्स इन लायफ यू नीड टू अंडरस्टँड दॅट वॉट इज डिफीट. देवान आमकां सांगलें की तुका 70 मतांन फाटीं पडलो तूं कांय प्रॉब्लेम ना, आनी बरें काम कर की 7000 मतांनी तूं फुडें वचपाक जाय. सो गॉड वॉन्ट्स अस टू वर्क मोर हार्डर. आमी सगळे आनी मोठे हात करता. हें देवान सांगलें तुका? पळय देवान सांगपाक हांव देवाक फोन करपाक देवान आपणाक सांगलें म्हणलें न्हू. देवान सांगलें म्हणजे कितें म्हणटा तुका, आमी खूब पुस्तकां वाचल्या. तूं केन्नाय म्हाज्या बरोबर बस आनी भगवद्गीता वाच. त्या भगवद्गीतेन सांगलां पेशन्स इज द की टू सक्सेस. कळ्ळें तुका? लायफान पेशन्स दवर. सेकंड, एवरीथींग वॉट यू डू इन लायफ इज नॉट ओन्ली फॉर सक्सेस. समटायम्स इट इज ह्युमॅनिटी आनी ते ह्युमॅनिटी घेवन हांव फुडें सरतलो. थँक्यू.